नमस्कार. आमच्या भाशेंत एक म्हणणी आसा, ओंवये लवंगां तरेतरेचीं सवंगां. आतां आमच्या गोंयकार समाजांत किंवा भारतीय समाजांतय म्हणुया, तरेकतरेचीं सवंगां आसात, तरेकतरेचीं मनशां आसात. ह्या तरेकतरेच्या मनशां मदलीं कांय मनशां अशीं की जांचे कडेन जेन्ना मुद्दे नासतात उलोवपाक वा जाप दिवपाक, तेन्ना एक तर ते निशेध करतात, नाजाल्यार गाळी मारतात. कारण मुद्द्यांक जाप ना. आनी जाप कशी आसतली, जेन्ना कोणूय सत्य सांगता तें कोडू आसता गा, आनी घडये तें आयकुपाक वायटूय दिसता आसत, पूण ताका जाप दिवपाक मेळना, कित्याक तें सत्य तें असत्य म्हणूंक मेळना. ताची गवाय भरपूर आसा. अशे वेळार तांचे मुखार एकच उपाय उरता, तो एक तर निशेध करप वा गाळी मारप. म्हजो फाटलो व्हिडिओ हो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आनी त्या पक्षाचें सरकार हांच्या संबंदान आशिल्लो. आनी तातूंत हांवें म्हणिल्लें की ह्या पक्षान आनी ताच्या सरकारान गोंयचें आकांताचें लुकसाण केलें, आनी तें लुकसाण आतां भरून येवपा सारकें ना. आनी हें सांगतना हांवें 3 मुद्दे मांडिल्ले, ज्या 3 मुद्द्यांचेर हें लुकसाण घडलां. आतां हो व्हिडिओ येतकच युट्यूबाचेर कांय जाणांनी तो विकृत करपाचो प्रयत्न केलो. कांय जाणांनी गाळी मारल्यो. कांय जाणांनी आनीक व्हडली फिलॉसॉफी सांगली की जाका ह्या व्हिडिओ कडेन कसलोच संबंद नाशिल्लो. मुद्दे खूब आसतात संवसारांत, पूण व्हिडिओच्या विशयाक एक फास्की आसता. ते फास्के भितर कितेंय सांगलें जाल्यार तें संबंदीत म्हणून लागू जाता. जें दुसरेंच कितें आसा तें खरेंय आसूं येता, पूण तें हांगा लागू जायना. असलेंय केलें. आरंभाक मोगो पक्ष निर्णेलो, 4-5 दीस जाग ना ताची. मागीर तांकां कोणें तरी उचकायलें, आरे उठात उठात, जाप दियात जाप दियात. जाप कितें दितले? जाप दिवपा सारकें कांय नाशिल्लें. पूण उठात जाप दियात म्हणटकच ते उठले भाडे, आनी तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. प्रेस कॉन्फरन्साक पक्षाचो अध्यक्ष नाशिल्लो. पक्षाचो एक सरकारांत मंत्री आसा, तोय नाशिल्लो. बाकीचे जे ल्हान पदाधिकारी आशिल्ले ते आशिल्ले. तांकां बाबड्यांक हो विशय कितलो समजला म्हणपाचो म्हाका दुबाव आसा. आनी केलें कितें? म्हजो निशेध केलो. निशेध ही जाप न्हय. हांवें सांगलां की खंय खंय पक्ष चुकलो, खंय खंय सरकार चुकलें, आनी ताका लागून कितें कितें लुकसाण जालें तें. ताका जाप जाय. पक्षाचें तें धोरण नाशिल्लें आशिल्लें. 4 वर्सां त्या संघर्शांत गेली हें फट न्हय. कोंकणीच्या बाबतींत सरकारान केलें तें फट न्हय. सरकारान एकय सेफगार्ड मागून घेतलो ना 17 वर्सांच्या काळांत, मागलो पसून ना, प्रयत्न पसून केलो ना, हें फट न्हय. म्हणटकच मागीर जाप कशें दितले? तांच्या मुखार एकच मुद्दो उरलो, तो निशेध करपाचो, आनी तो तांणी केलो. आतां हें अशें करतना सुदीन ढवळीकार जे मंत्री आसात सरकारांत, तेय जर तांचे बरोबर बशिल्ले जाल्यार सोबून दिसतलें आशिल्लें. कारण तांकांय जाप दिवपाक तांचे कडेन कांय ना. तांणी आपली प्रतिक्रिया वेगळी दिल्या. पूण ते जे पळय कोण थंय बशिल्ले आनी निशेध करताले, तांचे परस हें व्हडलेंशें शाणेपणाचें न्हय. सुदीन ढवळीकार हांचे कडेन
हांवें मांडिल्ल्या मुद्द्यांचेर जाप नाशिल्ल्यान ते म्हजेर घसरल्यात. ह्या लोकांचो टिपिकल मायंडसेट तो हो की जेन्ना मुद्दो नासता तेन्ना ते व्यक्ती पळयतात आनी त्या व्यक्तीचेर मागीर गाळी मारप, फातर मारप, वो आनी कितेंय करप हें सगळें असलें चलता मनशाच्या स्वभावा प्रमाणें. सुदीन ढवळीकार हांणी जाप दिल्या. जाप कितें? पयल्या मुद्द्याचेर कांय ना, गप, मोनो. दुसऱ्या मुद्द्याचेर मोनो. तिसऱ्या मुद्द्याचेर मोनो. सांगता कितें की नांव घेना तो, म्हजें नांव घेना, साश्टीचो एक उल्लेख केल्लो आसा आनी सांगता की एकच टर्म आमदारकी केली आनी मागीर ताका लोकांनी नाकारलो. आतां एक टर्म आमदारकी करपी हांव साश्टीत रावतां म्हणटा म्हजे परस आनी तो कोण वेगळो आसचो ना. गजाल खरी, एसेंब्लींत हांवें एकच टर्म काम केलें. मागीर हांव दुसऱ्या इलेक्शनाक केन्ना उबो रावलो ना. आनी उबो रावलो ना म्हणटकच जिखून येवपाचोय प्रश्न आयलो ना आनी हरपाचोय प्रश्न आयलो ना. इतलेंच न्हय की 1994 काँग्रेस पक्षान म्हाका विचारनासतनाच तिकेट जाहीर केली मडगांवची. हांवें ती घेतली ना. घेतली म्हणजे जाहीर ताणीं केली म्हाका विचारनासतना, हांवें नाका म्हणून ती परत दिली. म्हणटकच परत वेंचणूक लडोवपाचो प्रश्नच आयलो ना. हांव एकय वेंचणूक हारलो ना. म्हणटकच लोकांनी नाकारलो. एकच टर्म असेंब्लींत रावलो, मागीर लोकांनी नाकारलो म्हणटा तो कसो? हांव गेलां लोकां मुखार मतां मागपाक ना न्ही. पूण कांय वेळा मनशाचो मेंदू चलना सारको. कितेंय तरी उलोवचें पडटा, सांगचें पडटा, पत्रकार येतकच विचारपाक. तशें सुदीन ढवळीकारांनी सांगलें. आतां लोक नाकारतात कोणाक हें तांकां सांगूंक जाय. लोकांनी नाकारलें अशें केन्ना म्हणूंक जाता तें तांकां इल्ली कळपाची गरज आसा. मोगो पक्षाचो अध्यक्ष सतत 2 वेंचणुकांनी 2 वेगळ्या मतदारसंघांनी हारलो. ताका म्हणटात लोकांनी नाकारप. महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष सत्तेर आशिल्लो, थोडीं वर्सां न्ही, 17 वर्सां हांवें आदीं सांगलां त्या प्रमाणें. ताका सत्ते वेल्यान निखळायलो आनी मागीर केन्ना ताच्या हातांत सत्ता आयली ना. हाका म्हणटात लोकांनी नाकारलो. एका काळार महाराष्ट्रवादी गोमंतकाचे तिसांचे असेंब्लींत 16 वेंचून येताले. तिसांचे असेंब्लींत 16. हे खेपे 40चे असेंब्लींत 2 जाण वेंचून आयल्यात. केदें डिफरन्स? 30तले 16 आनी 40तले 2 लोकांनी नाकारले हेंच म्हणचें पडलें ना. 2 जाण आयले गा, बसतात थंय आनी एकल्याक मंत्रीपदय मेळ्ळें आसत. पूण लोकांनी पक्षाक नाकारलो न्हय, अध्यक्षाकय नाकारलो न्हय. म्हणटकच तुमी केल्ल्या चुकां खातीर माफी मागचे बदला लोकांची, म्हजी न्हय, लोकांची. लुकसाण जालें तें सबंद लोकांचें, तातूंत बहुजन समाजूय आसा. एका दोगांचें लुकसाण जावंक ना हें. बहुजन समाजाचेंय लुकसाण जालां, ज्या बहुजन समाजाच्या नांवान मोगो पक्षाचे आयचे फुडारी उलयतात ते. म्हणटकच लुकसाणा खातीर माफी मागप हें शाणेपण आशिल्लें. निशेध करून उपेग कितें? प्रश्न सुट्टा? त्या मुद्द्याक जाप मेळटा? मेळना. कसलीच जाप मेळना. कसलीच जाप तुमचे कडेन ना. कारण सांगलां तें सत्य. म्हणटा सत्याक कांय तुमी असत्य करूंक शकनात. म्हणटा सत्य कोडू आसलें तरी तुमी तें पिवूंक जाय आनी लोकांची माफी मागूंक जाय.
पूण लोक अविचारी म्हणून तांची ही दशा जाल्या. 30तले 16 येताले ते 40तले 2 येवंक लागल्यात. फुडें कितें घडटलें देव जाणा. ते दोनूय एकादी वचतूय घरा. ह्या खातीर लोकांची माफी मागूंक जाय आशिल्ली. नाजाल्यार हो अविचार असोच जर करीत रावले जाल्यार आनीकय अब्रू वतली. लोक आनीकय पयस वतले. लोक आनीकय नाकारतले. म्हणटकच हो अविचार आमचे मदल्या कांय लोकांच्या रक्तांतच भिनला. तो काडप कठीण. सध्या आनीक एक अविचार चलता तो दुसऱ्या लोकां मदीं. तोय तसोच तो रक्तांतच आसा. तो केन्ना केन्नाय मातसो घाय जातकच भायर सरता. गोंय लोकसेवा आयोगान सरकारी नोकरी मागपी उमेदवारां खातीर कोंकणीचें गिन्यान गरजेचें आसा हें लक्षांत धरून एक रीत केल्या. तें गिन्यान आसा काय ना हें तपासून पळोवपाचें. पूण आमची प्रसार माध्यमांय फावो तसो अभ्यास करनात. भोवतेक प्रसार माध्यमांनी टायम्स ऑफ इंडिया धरून माथाळो दिला की आतां कोंकणी सक्तीची. जणू काय कालच हो निर्णय घेतला. हो नवोच निर्णय जो आतां जाला. हें अज्ञान. समजून घेवंक वचनात. स्वता अभ्यास करूंक वचनात. जाण जावन घेवंक वचनात. आनी अशे तरेन वाचकांची दिशाभूल करतात. हो निर्णय आतां सरकारान घेवंक ना. हो निर्णय 25 ते 30 वर्सां पयलींचो. 1994 ते 1998 ह्या काळांत गोंयचे आदले मुख्यमंत्री लुईझीन फालेरो हे उद्देग मंत्री आशिल्ले. इंडस्ट्रीज मिनिस्टर. तांणी पळयलें की नोकरेच्या संबंदान गोंयकार तरणाट्यांक राखण दिवपाची गरज आसा. तें क्षेत्र जर उक्तें दवरलें आनी थंय जर कोणूय भायलो येवन भरूंक लागलो जाल्यार आमचो गोंयचो तरणाटो बेकार तो बेकारूच उरतलो. म्हणल्यार जी जी नोकरी गोंयच्या सरकारान तयार जाता ती नोकरी फकत गोंयकार तरणाट्याकच मेळची हे खातीर तांणी संविधानांतलें 309 आर्टिकल वापरलें. कॉन्स्टिट्युशनांतलें आर्टिकल नंबर 309. हें आर्टिकल कितें सांगता? हें आर्टिकल केंद्राक आनी राज्य सरकारांक अधिकार दिता रिक्रुटमेंट रुल्स तयार करपाचे. खंयची पोस्टा खातीर कसलो रूल आसचो. प्रमोशना खातीर कसले रूल आसचे हे करपाची पावर सरकाराक दिता. ती वापरून तांणी त्या वेळार हो रिक्रुटमेंट रूल करून घेतलो. आनी त्या रिक्रुटमेंट रुलांत गजाली घाल्यो त्यो अश्यो. कोंकणी भाशेचें गिन्यान गरजेचें. मराठीचें गिन्यान आसल्यार बरें. आनी गोंयांत राबितो अमक्या वर्सांचो आसूंक जाय. ह्यो अटी. आतां कोणूय म्हणटलो ह्यो अटी घालचे परस नोकरी ही गोंयकारांकूच मेळटली अशें कित्याक करूंक ना? तर संविधाना प्रमाणें तशें करूंक जायना. आनी त्या खातीर दर सरकारान ही रीत वापरल्या. आनी कोंकणी ही फकत कोंकणी भास म्हणून न्ही, ती राजभास. राजभास म्हणून गरजेची. कारण जो फाल्यां सरकारी नोकरेंत कामाक लागतलो ताका ती राजभास कळूंक जाय. हे खातीर ती गरजेची. आनी म्हणून तातूंत म्हळें की कोंकणी गरजेची. मराठीचो उल्लेख केलो तो आसल्यार बरी. गिन्यान मराठीचें आसल्यार बऱ्याक पडटा. खंयच्याय भाशेचें गिन्यान आसलें जाल्यार बऱ्याक पडटा आसलें. आनी राबितो. ह्या बुन्यादीचेर गोंयच्या तरणाट्यांचो
जो हुस्को आसा तो काडून उडोवन त्या जाग्यार तांकां एक राखणेचो विश्वास दिलो की बाबा नोकरी ही भायर वचची ना, नोकरी ही खंयच्याय तरी लायक गोंयकार तरणाट्याकच मेळटली, जो एलिजिबल आसा, जो कॅपेबल आसा ताका मेळटली, अन्याय कोणाचेर जावचो ना. आतां हाजेर खरें म्हणत जाल्यार वाद जावंक नाका आशिल्लो, कारण गोंयच्या तरणाट्यां विशीं आमकां हुस्को आसा. गोंयांत बेकारी आसा आनी ती वाडत आसा. प्रायवेट सेक्टरांत व्हडल्योश्यो नोकऱ्यो तयार जायनात, सरकाराचेरूय दबाव येता नोकऱ्यो दिवपाचो. तेन्ना ह्यो मुळांतच उण्यो आशिल्ल्यो नोकऱ्यो गोंयकार तरणाट्याकूच मेळच्यो हें करप गरजेचें. हाका जो कोण विरोध करता तो म्हजे नदरेन गोंयच्या तरणाट्यांचो दुस्मान, खंयच्याय कारणां खातीर करूं ताणें. गोंयच्या तरणाट्यांचें बरें चिंतपी मनीस कोणूच हाका विरोध करचो ना, कारण हांगा भाशेचो मुद्दो आसा तो भाशे खातीर न्हय. भाशेचो मुद्दो आसा तो तरणाट्याक हीत राखण करपाक, तरणाट्याचें हीत राखून दवरपाक. हें जांकां समजना वो समजुनूय जे पिशेपणां करतात ते अभिचारीच म्हणूंक जाय न्ही. म्हणून हांवें सुरवातीक म्हळें की अभिचारी लोक दुसऱ्याय क्षेत्रांनी आसात म्हणून. म्हणटकच पयली गजाल, हो निर्णय आतां सरकारान घेतिल्लो न्हय. हो निर्णय 1994 ते 1998 ह्या काळांत घेतिल्लो निर्णय. आतां ताजे मागीर कितें जालें हेंय समजून घेवप गरजेचें. आनी आतां ही रीत कित्याक आयल्या ताजी जाप थंय मेळटा. 1999 गोंय सरकारान अरविंद भाटीकार हांची नेमणूक केली गोंय लोकसेवा आयोगाचो अध्यक्ष म्हणून. तांणी पळयलें की सरकारान रिक्रुटमेंट रूल केला, कोंकणी भाशेचें गिन्यान गरजेचें केलां, पूण तें कशें पारखुचें, ताजे खातीर टेस्ट खंयची वापरची, ताजो दर्जो कितलो दवरचो हाचे विशीं कांयच मार्गदर्शन नाशिल्लें. म्हणून तांणी नोकरी जाहीर जावन उमेदवारांचे अर्ज येतकच ही टेस्ट करपाची एक वेवस्था केली. आनी ही टेस्ट थोडी लेखी आनी थोडी तोंडी आसताली, इतलेंच खात्री करपाक की हो भुरगो गोंयकार आनी ताका कोंकणी बरी उलोवंक येता, कोंकणी सादारण बरोवंक येता, वाचूंक येता, कारण दर्जो सांगूंक नाशिल्लो न्ही. हें चल्लें. मागीर त्या पदा वयल्यान ते बतकच परत थंय प्रॉब्लेम निर्माण जाले आनीक अकस्मात उमेदवार गोवा कोंकणी अकादमी कडेन येवपाक लागले. तेन्ना एक सरकारान चूक केली. गोवा कोंकणी अकादमीक कांयच कळयलें ना की बाबा तुमी अमकें काम करपाचें, हें काम तुमचेर सोपयलां, कांय ना. उमेदवार येवंक लागतकच गोवा कोंकणी अकादमीन खबर काडली आनी तेन्ना गोवा लोकसेवा आयोगान सांगलें की हय, आमी तांकां तशें सांगलां की भाशेच्या गिन्याना विशींचें सर्टिफिकेट तुमी गोवा कोंकणी अकादमी कडल्यान हाडूंक जाय. ती अकादमी सरकारी. हांव अध्यक्ष आसा त्या वेळार अकादमीचो. म्हणटकच सरकाराक अधिकार आसा अकादमीक आदेश दिवपाक. पूण तसो तो आदेश मानून आमी ती वेवस्था केली. कोंकणीचें गिन्यान टेस्ट करपाक एक पेपर केलो, प्रश्नपत्रिका केली. आनीक त्या वेळार गोवा कोंकणी अकादमींत कमलाकर बाब म्हाळशी हे एसिस्टंट सेक्रेटरी आशिल्ले. कित्याक कोणूय तरी सेक्रेटरी जाय आशिल्लो की जो कोंकणी बरी जाणा, कोंकणी बरयता आनी हाजी परिक्षा घेवंक शकता. सेक्रेटरी येतालो तो तसो आसतालोच अशें ना. म्हणटकच ताजे कडेन तें काम सोंपयलें.
म्हणजे उमेदवार येताले डायरेक्टली आमकां हें दी म्हणून सर्टिफिकेट, तांचे अर्ज घेवन तांकां प्रश्नपत्रिका दितालो आनी ती प्रश्नपत्रिका तपासून शिफारस करतालो की ह्या भुरग्याक सर्टिफिकेट दिवचें काय ना. आनी त्या प्रमाणे मागीर अकादमी त्या उमेदवाराक सर्टिफिकेट दिताली किंवा जर ताका कोंकणी कांयच कळना तर दिनाशिल्ली. म्हाका याद जाता एक डॉक्टर बायल मनीस आयली, ती हालींच गोंयांत आयिल्ली आसूंक जाय आनी तिणें खंयचे तरी पोस्टाक अर्ज केल्लो आसूंक जाय. म्हणटकच प्रश्नपत्रिका दितकच तिणें सांगलें की ना, आपल्याच्यान कांयच जाप हाका दिवंक नजो, कित्याक आपल्याक कांय कळना हातूंतलें. म्हणटकच एसिस्टंट सेक्रेटरीन तिका म्हज्या म्हऱ्याक धाडली. म्हणटकच तिका रूल समजावन सांगलो की हाजी गरज आसा, कित्याक हाजे शिवाय तुका नोकरी मेळणें शक्य ना, डॉक्टर मनीस. पूण तिची पद्दत आशिल्ली की ती मोठी मोठी नांवां घेवन आमकां बेश्टावपाचो प्रयत्न करूंक लागली. आमी सांगलें हाचो कांय उपेग जावचो ना. सगळें अवलंबून उरता तूं प्रश्नपत्रिकेक कशी जाप दिता ताजेर. जर तूं जाप दिवंक शकना आमी तुका सर्टिफिकेट दिनात. मागीर तिणें आपले पद्दतीन आमचेर आनीक तरेन दबाव हाडपाचो प्रयत्न केलो वयल्यान. आमी बदले नात. आमी सांगलें ना, तूं सद्याच्या स्थितींत तुका हें सर्टिफिकेट मेळूंक शकना, पूण तुका आमी एक सुचोवणी करतात, कित्याक शेवटी तूं नोकरे खातीर अर्ज केला. ती तुका मेळटली काय ना आमकां खबर ना. तुका 2 म्हयने दितात. तूं कोणाचेंय ट्युशन घे आनी कोंकणी शीक. ती व्हडली कोंकणी जाय म्हणून ना युनिवर्सिटींत शिकोवपाची वा कॉलेजांत शिकोवपाची. ती जाय ती चालंत कोंकणी प्रशासनाक जितली लागता तितली. ती शीक आनी यो आनी मागीर परत परीक्षा दी आनी थंय जर तूं तातूंत जर पास जाली जाल्यार तुका आमी सर्टिफिकेट दिवंक शकतात. ती जी गेल्ली तिणें परत तोंड दाखयलें ना. सांगपाचो हेतू की आमी तिका तिच्या दबावाक बदले नात. म्हणजे अशे तरेन हें चलतालें. अकस्मात एक दीस कोणें तरी बोवाळ केलो, परत असोच, कोंकणीच कित्याक, मराठी कित्याक ना, कोंकणीच कित्याक, मराठी कित्याक ना. आनी तें सरकारान किंवा गोंय लोकसेवा आयोगान थांबयलें. ती रीत थांबयली. आमकां कांय प्रश्न नाशिल्लो. आमकां सांगिल्लें काम तें आमी केलें. तुमी नाका म्हळें नाका. परत गोंय लोकसेवा आयोगा मुखार प्रश्न आयलो आनी तेन्ना ताणें ताजेर वाट कशी काडली की इंटरव्यू घेतना ह्या उमेदवारांचो कोंकणीचो एक जाणकार आपोवप आनीक ताणें त्या उमेदवाराक प्रश्न विचारून थोडेशें वाचूंक लावन, बरोवंक लावन खात्री करप आनी त्या प्रमाणे ताका गरजे पुरतें ज्ञान आसा काय कितें हें सांगप आयोगाक. ही पद्दत बरी वर्सां फाटलीं चलता. आतां गोंय लोकसेवा आयोगान एक बरी गजाल केल्या म्हणटा ती सारकी शिस्तीन एक रीत केल्या. कोंकणी भाशेचें गिन्यान समजून घेवपाची, कळपाची आनी ते खातीर ते प्रश्न पत्रिकेंत हो कोंकणी भाशे संबंदीचो विशय आसा. आतां हांगा कोंकणी मराठी अशें झूज करपाची गरज ना. सादी गजाल, कोंकणी बरोबर जर हांगा मराठी बसयली जाल्यार गोंयच्यो नोकऱ्यो 9.5 कोटी मराठी लोकां खातीर उक्त्यो जातात. हाचो विचार कोणेंय केला आसत अशें म्हाका दिसना, कारण अविचारी लोक हाचेर विचार करनात. ते लोकांक फटयतात कितें सांगून की राजभास कायद्यांत मराठीक अधिकृत सहभाशा केल्या, तिजेर तुमी अन्याय करतात, ती हांगा ना. आतां हातूंत कितलीं फटिंगपणां आसात तीं पळयात. राजभास कायद्यांत
एकच राजभाशा आसा. दुसरी खंयचेच भाशेक कसलेंच स्थान दिल्लें ना. तिका उपभाशा म्हणिल्लें ना, एसोसिएट राजभाशा म्हणिल्लें ना, कांय म्हणिल्लें ना. हें सहभाशा म्हणटा तें खंयच्यान आयलें? कायद्यांत ना तें. कायद्यांत कितें आसा? एक पॅरेग्राफ सांगता की कोंकणी ही राजभाशा. तें राजभाशा म्हणटा तें पद फक्त एकाच भाशेक दिल्लें आसा. मराठीच्या बाबतींतय सांगलां. कितें सांगलां? की सरकाराक जाय जाल्यार, हें लक्षांत दवरपाचें, म्हणजे सरकाराचेर बंधन ना. सरकाराक जाय जाल्यार मराठीचो वापर एका किंवा सगळ्या कामां खातीर करूं येता. वापर. तिका अमुक तरेची भाशा म्हणून कसलेंच स्थान दिल्लें ना. फक्त तिच्या वापराची मेकळीक दवरल्या. ताचेंय बंधन ना. एक सरकार अशें येवंक शकता जें म्हणटा ताची गरज ना, जाल्यार कोर्टांत वचून बसून तुज्यान तें कर म्हणून सांगूंक जायना, कित्याक कायद्यांतूच तशी वेवस्था ना. तिसरी भाशा आसा ती इंग्लीश. आनी इंग्लीश भाशेच्या संबंदान कितें म्हळां तर इंग्लीश भाशेचो वापर चालू उरतलो. म्हणटकच इंग्लीश भाशेकय अमके तरेची भाशा म्हणून लेबल लायिल्लें ना. लेबल आसा राजभाशेचें, तें फक्त एके भाशेक, कोंकणीक. मराठीक सहभाशा कोणेंच म्हणूंक ना. आनी चड वायट कित्याक दिसता की कोणूय एक सादो अर्दशिक्षीत मनीस हें उलयता जाल्यार म्हणूं येतालें की बाबरे हाका इंग्लीश कायदो वाचूंक येना म्हणून तो हें उलयता. पूण जो मनीस एका विद्यालयाचो मुखेली जावन गेला, जो मनीस एका शिक्षण संस्थेचो मुखेली जावन गेला, ज्या मनशाच्या हातांतल्यान कितलेशे विद्यार्थी शिकून गेल्यात, तो मनीस असली पिशेपणां उलयता, फटिंगपणां उलयता आनी लोकांची दिशाभूल करूंक सोदता. अशें घडूंक शकता. दोश कित्याक दिवचो पडटा तर फाल्यां हो आमचो प्रिंसिपल हें सांगता म्हणटा हें खरें आसूंकूच जाय असो समज विद्यार्थ्याचो जावं येता. तो विद्यार्थी दुसऱ्याकय तेंच सांगूंक शकता. शिक्षण संस्थेचो मुखेली आशिल्लो मनीस जरी अशें उलयता जाल्यार तें फट कशें आसतलें, तें खरें आसूंकूच जाय असो समज आनी कितलेशा जाणांचो जावं येता. म्हणटकच हो गैरसमज पसरावपाचो विचार कित्याक आनी ताचो परिणाम कित्याक लक्षांत घेनात? तुमी गोंयांतल्यो सरकारी नोकऱ्यो महाराष्ट्रांतल्या लोकांक उक्त्यो करूंक सोदतात जाल्यार तुमी गोंयच्या तरणाट्या कडेन दुस्मानकाय करतात. हे कायदो खूब कठीण ना तो, फक्त स कलमांचो कायदो. कोणेय नॉर्मल इंग्लीश थोडीशी शिकिल्ल्या मनशाक कॉमन सेन्स आसल्यार पसून तो कायदो समजता. म्हणटकच जर चड शिकिल्ल्यांकय अशें उलोवपाची गरज पडटा जाल्यार ताचो अर्थ तांकां तो समजना असो न्हय, ते लोकांक फटोवंक सोदतात. आनी फटोवंक कित्या खातीर सोदतात? फायदो कितें हातूंतल्यान? गोंयच्यो नोकऱ्यो महाराष्ट्रा खातीर उक्त्यो करतात, तातूंत गोंयकार तरणाट्याचें हीत आसा, पूण हो विचार ना. हाचें कारण अविचारूच रक्तांत भरिल्लो आसा आनी त्या अविचाराक लागून हें सगळें घडटा. त्या अविचाराक लागून महाराष्ट्रवादी गोमंतकान येदें मोठें गोंयचें लुकसाण केलें आनी ह्या असल्या अविचाराक लागूनय बी हे गोंयच्या तरणाट्याचें लुकसाण करूंक भायर सरल्यात. आतां प्रश्न म्हजे सारक्या मनशाचो ना. म्हजी पिराय जाल्ली आसा. आतां हांव कांय नोकरी मागूंक वचचो ना. हो प्रश्न गोंयच्या तरणाट्याचो आसा. तांणी जागृत जावपाची गरज आसा. आनी हे असले लोक जे तांच्या हिताचे विरुद्ध वागतात, तांचे दुस्मान कशे वागतात आनी तांच्या माथ्यार दुसऱ्यांक हाडून दवरून तांकां बेकार बसोवंक सोदतात, तांणी संघटीत जावपाची गरज आसा. असल्या लोकांक तांणी जाप दिवपाची गरज आसा.
कारण तांच्या हिताचो प्रश्न आसा. म्हज्या सारकेल्याक दिसता की तांचे हिताची राखण जावची. त्या नोकरेचेर तांचो अधिकार आसा गोंयकार ह्या नात्यान. तो अधिकार काडून तुमी दुसरे कोणाकय दिवंक सोदतात जाल्यार ताका विरोध म्हज्या सारकेलो म्हातारो पसून करतलो. पूण हे जागृतायेन लक्षांत घेवंक जाय तें आयच्या आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांनी. कारण तांचे पोटार फापार मारपाचो हो प्रश्न आसा आनी तसो प्रयत्न जाता. हो प्रयत्न फुडें वचचे पयलींच हाका आळाबंद घालपाची गरज आसा. तेन्नाच हे अविचारी लोक समजतले की बाबरे आपूण करता तो अविचार सदांच पचचो ना म्हणून. आनी तें जितले बेगीन घडटा तितलें बरें. आज इतलेंच. तुमकां पटलें जाल्यार शेअर करचें, लायक करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें.